सुरवातीक सगळीं उबी रावया गायन घेवया A2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच खालसान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच खालसान तुझे मुखार आमी येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला संपलेल्या सालुझिनो रॉड्रिगीस 3 वर्सां भरता ह्या बाबाक संपल्यार आनी तेच बरोबर दुसरे मीस भेटयला मारिया मगदालेना डिसा 2 वर्सां भरता संपल्यार. देवान तांकां सासणाच्या सुखाक पावूंक ह्या मिसान तांचे पासत आमी मागता. आयज वाडदीस समारंभात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. जॉयलीन फेर्रांव आपलो वाडदीस समारंभता आनी दुसरीं भाव भयणां तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद मागता. आमच्या जोण्याकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मेळ्ळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा तो गणित मोबळायेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परत सोड आनी तांणी आशिल्ले परत चोड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरनाव तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भागिवंत पावलोन गालिसियाकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणानो, भावार्थ दवरला तींच मनशां आब्रामाची सोंसत म्हूण तुमी समजुचें. भावार्था उद्देशी देव विदेशांक प्रमाणीकपण दितलो म्हूण आदींच पळोवन पवित्र पुस्तकान आब्रामांक शिव वर्तमान अशें फुडेंच गोमयलें. सगल्या राष्ट्रांक तुजे उद्देशी आशिर्वाद मेळटलो. म्हणटच जीं भावार्थान चलतात तांकां भावार्थी अब्रामा बरोबर
आशीर्वाद मेळटा. सुमोर्तीच्या कायद्यांचेर विस्वास ठेवतात तितली शिराप पडलोली. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, जो कोण सुमोर्तीच्या पुस्तकार बरयल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा सदांच पाळिना ताचेर शिराप पडूं. कोणूच सुमोर्ती उदेशी देवा मुखार प्रमाणीक जायना म्हूण सांगचें लागना. कित्याक प्रमाणीक मनीस भावार्था वरवीं जिवीत जोडटलो आनी सुमोर्त भावार्थाचेर दवरलेली ना, कारण अशें सांगलोलें आसा, ह्यो आज्ञा पाळटा तो मनीस तांचे उदेशी जिवीत जोडटलो. आपुणूच आमचे खातीर शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां सुमोर्तीच्या शिरापांतली सोडयली. तर अशें बरयलेलें आसा, लांकडार उमकळटा तो मनीस शिराप पडलोलो. क्रिस्ता जेजू उदेशी अब्रामाचो आशीर्वाद विदेशांक पावचे खातीर आनी बासायलोलो आत्मो भावार्था उदेशी आमकां मेळचे खातीर अशें घडलें. देवाचें उतोर्यें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब, सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरतात तेन्ना सगल्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती, तांचेर संतोसतात तांणी ती नियाळची. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. मोहिमेवंत देवान केलां तें सगलें लोकलोकीत परजोळीत, ताचे प्रमाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाल. आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पोर माये मोगाचो आनी काकलुतीन बोल्लोलो. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. आपली भोक्ती करतल्यांक तो जेवूंक खावंक दिता. आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. राष्ट्रांचें दायज आपले पोरजेच्या हातान घालून आपल्या कर्तुत्वांचें तिका बळ दाखयता. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. उद्गार. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. सोमी म्हणटा, आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारतीत तेन्ना हांव सगल्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें,
बेल्झेबूल देंवचाराच्या पोरदाना उद्देशी हो देंवचार काडटा. हेर कोण कोण जेजूची परिक्षा करूंक स्वर्गावेले खुणा तांचे कडेन मागताली. तांची चिंतना ओळखून ताणें अशें तांकां म्हणलें, दरेक राज दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार तें पाड जातलें आनी घोरार घोर मोडोन पडटलें. म्हणटच सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें धरतलें. तर बेल्झेबुलाचे पदवेन हांव देंवचार काडटा अशें तुमी म्हणटात. हांव बेल्झेबुलाचे पदवेन देंवचार काडटा जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन काडटात तर? म्हणटच तेच तुमची नीत करतले. पूण हांव देवाचे पदवेन देंवचार काडटा जाल्यार देवाचें राज तुमचे थंय खरेंच पावलेशें जालें. कोण एक बोलीस मनीस हातियारां घेवन आपले रावणें राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्यांकूय कांयच भिरांत ना. पूण तांचेकूय बोलीस दुसरो येवन एकलो येवन ताका हारोयत तेन्ना जे हातियारांचेर तो फात येतालो ती सगली काण घेवन तो ताचो माल वांटतलो. म्हज्या बागाना तो म्हजेर आड आसा आनी म्हजे बरोबर पुजायना तो शिपडायता. मेडो आत्मो मनशा वेलो भायर सरतो तो सुक्या सोड्यार विसव सोदीत भोंवता आनी आपणाक विसव मेळना जावन तो म्हणटा, हांव भायर सरलोलो त्या म्हज्या घरा हांव परत वेतलो. आनी तूं येत जाल्यार तें जाळलोलें आनी नेटयलोलें ताका मेळटा. तेन्ना तो वचून आपणाशी वन नोश्टे आनीक 7 आत्मे आपणा सांगाता घेवन येता आनी भितर रिगोवन थंय तो आपलें तिकाण करता आनी त्या मनशाची मागिल्ली दोशा आदले परस पास जाता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाने तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, देंवचार मनशाची पाट केन्नाच सोडिना. आमी मनीस देवाचे कृपेन मोगान वाडूंक प्रयत्न करतात आनी देंवचारूय प्रयत्न करता ह्या देवाच्या मोगा सोशिल्ले आमकां काडून उडोवंक. हांव जाणा एकलो खूब सोरो पियेतालो आनी खूब सोरो पिवन आपलें जिवीत ओगडायतालो. रेतीराक गेलो आनी बरो रेतीर करून घरा येयलो आनी घरा येयल्या उपरांत बरो जालो. सगल्यांक देवाची बरी खबर सांगतालो. थोड्या वर्सांनी परतून गुलाम जालो. परतून इश्टां बरोबर भोंवंक लागलो. बार्रांनी परतून भोंवंक लागलो आनी हो मनीस सारको काबार जालो. तेजी निमाणी उदीक करून कूड लेगून दिसनासली, इतलो बारीक जाल्लो. भाव भयणीनो, आयज जेजू आमकां शिटकायता आनी निमाणे आमकां वडी आमकां उगडास करता. कित्याक मेळो आत्मो मनशा सरलो भायर सरल्या उपरांत तो सोड्यार वेता. इट गोज इन टू वॉटरलेस प्लेसीस टू सीक रेफ्यूज. And when he cannot find, he says, I will go back to the one where I was. हांव परतून वेतलो त्या मनशाशी. आनी परतून येत जाल्यार तो पळयता हो मनीस आतां देवाक सोडला. देवाचे कृपेन तो ना. तो परत वेता आनीक 7 जाणांक घेवन येता आनी त्या मनशा भितर रीक करता. आनी जेन्ना ह्या मनशा सगळे 7 जाण हे रीक केल्या उपरांत तातूंतल्यान भायर सरोंक आगोड जाता आनी मनशाची परिस्थिती सारकी बिगडोवन उडयता, काबार करता मनशाक. आमी विचार करुया, आर वी मुवींग टुवर्ड्स गॉड or are we moving away from God? देवाशी आमी सदांच आमची पावलां नोदोर आसा व देवाचे नोदरे भायर आमची पावलां नोदोर आसा. आनी दुसरे सुवातेर
What type of unclean spirit is troubling you today? कसलो मेळो आत्मो तुकाय सोतायता? कृपा मागुया. मेड्या आत्म्यांतले मेकळे करून कुरपेचें जिवीत सदांच जिवंक ह्या मिसांत देवाचो आदार मागुया. भेटोने वेळार आमी गायन घेवया C20 पेज 36. Kalwarazoyon onon papa Widiche poron atang sata Tusot mogapun to bentoita Taka ikwota igros mata Mogal papa doyal nodrin Ibetoni manunduge Ibetoni manunduge मोच्या बाबांपणीनो हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेकी सोडवणीची पवित्र रीत संबरंभून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवणपण परगट्टा. थीर बरवशान ताच्या मोहिमेवून तेण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगतेची खाल्स, नव्यानी ससनी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. सालुझिनो रॉड्रिगीज, मारिया मागदलेना डिसा हे आमच्या संपलेल्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समरमता जॉयलीन फेरांव आनी हेरूय आमची भाव भयणां जीं आपलो वाडदीस काजाराचो दीस मनयतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ज्या भाव भयणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. दर दिसा देवाशी येवन देवाची कृपा आमी मागता तेन्ना सैतानाक आमचे सगळें पदवी आसना. सैतानाची पदवी देव मोडून उडयता आनी आमकां देवाचे कृपेन वाडोवंक आदार करता. ह्या मागण्यांतल्यान होच आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोदी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल
तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं मोगान हसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजे सोट्टी आनी खास साडिना जावंक पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओखद दिवं. आमचे वेली देंवसराची पदवी मोडून उडयतलो जेजू हो पडे आसा. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनाच्या जिविताक. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D38 पेज 68. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो. सासणाक तुजे येवजून जाले आमचे मोदे बिनार गोचे. बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो. सासणाक तुजे येवजून जाले आमचे मोदे बिनार गोचे. ओत्मीक कोमन्या उत्साक्त म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart, embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Pratuya. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. शेवटाक आमी गायन घेवया R23 पेज 187.
Jesucia, doctiamo gan per gloria, Doria colpecia, moniscola asrea, Bitoi calizamce, mogaduscia, Bitoi calizamce, mogaduscia.